सत्तरीत 2 स्टेट हायवे लागतात. होणा ते वाळपय आणि पर्ये ते केरी सुर्ला मेरेन. इन्स्पेक्शना उपरांत कांय बारवाले वचून एक्सायज अधिकाऱ्यांक मेळ्ळे. It is the duty of Home Ministry to check the driver how much they drink and not the liquor owner. We have in Europe plenty of bar and restaurant or pubs or anything like that. पूण थिंगासर केन्ना तशें प्रॉब्लेम जायना. थिंगासर कितें रूल आहा, पुलीस चॅक करता. इफ द कंटेंट इज above the level, if you drink, they will give you the warning first time. Second time, warning. Third time, they will take your license. कितकेशे बार रेस्टॉरंटचे हांगा डिपेंड आसात. कूक आसा, असिस्टंट कूक आहा, सप्लायर आसात, डिश वॉशर असतात. थोडी बायलां सुद्दां ते बार रेस्टॉरंट हॉटेलांत कामाक येवन आपलो संवसार चलयतात. ते संवसार चलोवपाक तेंची जे तांकां मेळटा पगार बिगार तेजेर तेंच्या भुरग्यांचें शिक्षण, खंयचे लग्न कर्ज काडटा, सगळे ते हॉटेल बार रेस्टॉरंटचे आनी बाराचेर डिपेंड असतात. हो विचार सुप्रीम कोर्टान पयलीं करपाक जाय आसलो आनी तसो डिसिजन घेवपाक जाय आसलें. एक कोण तरी रोड एक्सिडेंट मरता आनी तो पेटिशन फायल करता आनी तेजेर डिसिजन दिता, हे रॉंग आसा पळय. तरी आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान हेजो विचार करून कितें तरी पेटिशन फायल करून किंवा नोटिफाय करून कितें तरी आमकां मार्ग काडून दिवचो. सो तांचो डेटा कंप्लीट जाला. 88 बार्स म्हणटा ते मागीर अबावट 16 काय 20 कितें होलसेल रिटेल अशें ती वयता. प्रॉपर वाळपय किंवा सत्तरी जर आमी धरली जाल्यार आमी एंड पॉयंट आसा वाळपयसून फुडें खंयसूनच रोड वचना. बेळगांवूय रोड जाल्लो ना किंवा कर्नाटका हे सायडीन महाराष्ट्रान खंय वता असो बी फुडें रोड ना. सो आमकां कशें दिसता की हांगाचे रेस्ट हावस आसा तो आमचो पयलींचो एंड पॉयंट आसा आनी हेंच्यांनी एंड पॉयंट जो आमकां सांगला तो हायमास जे बाजार तिस्क आसा. ओके, थंयसर एंड पॉयंट धरून सगळें कॅल्क्युलेट केल्लें आसा. जर तर तो पॉयंट जर आमचो जर एक्झॅक्टली जर रेस्ट हावसा कडेन आसा जाल्यार आमकां 15-16 जे आमी 20 लोक आसा ते हेच्या पासून जजमेंटासून सुटूंक शकता. पूण हांव सेल्फीश जावन आमचें तशें म्हणना, ओवरऑल जजमेंटूच आमकां मान्य ना. कळ्ळें. हो एक पॉयंट आसा की सपोज जर तो पॉयंट जर हालता जाल्यार आमी सर्वायव जाता. कळ्ळें. हो एक पॉयंट इशू जालो. सत्तरीत बार होलसेल धरून सोऱ्याच्या 88 आस्थापनांचेर कारवाय जातली. इन्स्पेक्शन करून एक्सायज खात्यान आपलो रिपोर्ट एक्सायज कमिशनराक धाडून दिला. टोटल 88 बारा सत्तरी तालुक्यात आयडेंटिफाय जाले. ती आयडेंटिफाय केल्यार तुमी रिपोर्ट सगळो सबमीट केलो. हय, आमी हो सगळो इन्स्पेक्शन करून 28 तारखेर हो रिपोर्ट आमी कमिशनर ऑफ एक्सायज ताका सबमीट केला. प्रुडंटा खातीर देवेंद्र गांवकार.